Yanikata bitor sorta Sogli porza Eukadita Misa betik toyar zata Sogli porza Eukadita Misa betik toyar zata. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी ह्या विधी भितर वताना भोंवतणी येताना आमी देवा लागीं अर्गां दिवया ह्या दिसा पासत आनी ह्या दिसाची सगळीं इंतेसांवां आमी ताच्या मुखार बारुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतले आमकां देव ताचे भशेन दोळ्यार जावंक आपयता. जेजू हाजी दोळ्याची कोंकणी करता आनी आमकांय दर एक क्रिस्तांवांक क्रिस्ताच्या पटलादारांक तशेंच दोळ्याची काकुलतेची मनशां जावंक आपयल्लीं आसात. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आमच्या भाव भयणां लागीं दोळ्यार जावंक असलीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. हेच मनांत धरून आमी देवा लागीं कृपा आनी भोगसणे मागुया. ज्या वेळार आमी ताका पयस केलेलो आसा, ज्या वेळार आमी ताका नाकारलेलीं आसात, ज्या वेळार आमी आमचें जिवीत सगळें पातकांतूच भरलेलें आसा. आमी सगळीं बाराबर म्हणया, हांव पातकी सर्प दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच आंकवार मरे सगळ्या विरोधांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनवणी प्रार्थना मागता. सर्प दिता देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें भोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या हें म्हणप सारकें. धार्मीक फुडारी जावंक सोदता तो बऱ्यांतलें काम करूंक सोदता. म्हणटच फुडारी जावंक जाय गुन्यांवां मेकळो, एकूच पावट लग्न जालोलो, माणसुगेचो, शाणो, भिडेस्त, मर्यादीक, हेरांक येवकार दिवन तांचो परामोस करता तसलो, शिकोवंक युक्त, न्हय सोरेकार, नो ओ मारकोर, पूण दुलोब, न्हय झगडी मांडटा तसलो ओ पयशांचे आशेचो, पूण आपलो घराबो कोण आपल्या बरे भाशेन चलयता आनी आपल्या भुरग्यांक सगळ्या मर्यादीन आपणाक खालती दवरता तसलो. जर कोण आपल्या घराब्याचो वडील जावंक नकळो तर तो देवाचे पवित्र सभेची मेहनत कसो घेतलो. तो हालींच धर्मांत आयलोलो जावचो न्हय, नाजाल्यार तो गोरवान फुलोवन देंवचारा भाशेन त्याच फर्मोणाक सांपडटलो. त्या खातीर ओ क्रिस्ती लोकां मदें
तो बरे आब्रूचो जावंक जाय नांतर ओ किर्तीक सांपडून तो देंवचाराच्या फासान पडटलो. तेच भाशेन प्रधान सेवक मानेस्त न्हय 2 तोंडाचे न्हय चड सोरो पियेतात तसले न्हय हलको फायदो सोदतात तांतले पूण भावार्थाचो गूट नितोळ काळजान मानून घेतात तसले जावंक जाय. पयलीं तांची चवकशी करची आनी तांचे सवें गुन्यांव ना जायत तर तांकां मुणयारपण दिवचें. तेच परी बायलो जावंक जाय मर्यादेच्यो न्हय चाडयो उलयतात तसल्यो पूण माणसुगेच्यो सगळ्या वस्तूंनी खात्रेच्यो. प्रधान सेवक एकूच फावट लग्न जाल्ले मनीस जावचे आपल्या भुरग्यांक आनी घोराब्यांक सारके चलयतात तसले. प्रधान सेवकांचे मुणयारपण बरे भाशेन करीत ते आपणाक उंच पावंडो जोडटले आनी आपणे जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेलो भावार्थ व्हडा धिरान परगोटूंक पावतले. देवाचें उतर हें आमचो जबाब निर्मळ काळजान आमी चलतल्यांव. परतून म्हणुया निर्मळ काळजान आमी चलतल्यांव. बरेपणा आनी निती विशीं हें म्हजें गीत तुका सर्वेस्परा तें हांव घोडून गायतां. संपूर्णतेच्या मार्गार हांव चलत आसतलों केन्ना म्हाका मेळूंक येतलोय. जबाब निर्मळ काळजान आमी चलतल्यांव. म्हज्या घरान चलतलो निर्मळ काळजान कसलीच वायट चाल म्हज्या दोळ्या मुखार नाका. कायदे मोडतल्यांचो हांव कांटाळो धरतां. जबाब निर्मळ काळजान आमी चलतल्यांव. गुप्ती पेल्याचेर बोगलांटां घालता ताचें हांव तोंड फोडटलों. गोरवान भुजां वयर काडटल्यांक बोडायेन फुल्लोल्या काळजाच्यांक म्हज्यान सोसूंक जायना. जबाब निर्मळ काळजान आमी चलतल्यांव. म्हज्या देसांतल्या भोगतीवंतांक म्हज्या घोराब्यांत बिराड दिवंक हांव सोदून भोंवतां. संपूर्णतेच्या मार्गान चलतात तांकांच म्हजे चाकरेक हांव घेतलों. जबाब निर्मळ काळजान आमी चलतल्यांव. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. नाय म्हणलोल्या एका नगरांत जेजू वेतालो आनी ताचे बरोबर आसले ताचे शीस आनी खूब लोक नगराच्या दरवंट्या लागीं पावतना एकल्या मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताले. तो आपले आवयचो एकलोच पूत आनी ती एक विधवा. तिचे बरोबर नगरांतलो खूब लोक आसलो. तिका पळयतच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हणलें, रडूं नाका. आनी फुडें येवन तिरडेक हात लायलो. तिरडी व्हरपी थांबले आनी ताणें
म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगतां, उठ. आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका आवयचे आदीन केलो. सगल्यांक भिरांत लागली आनी देवाची तुस्त करून ती म्हणटालीं, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. आनी ही ताची खबर आख्या जुदेया सरभोंवती गांवां भर गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावान भयणो, आज आमी पळयता लुकाच्या शुभ वर्तमानान लोक त्या मेल्ल्या पुताक विधवे आवयचो एकलोच पूत म्हूण उल्लेख करता. म्हणल्यार मोगाच्या भावान भयणो, आतां ती आवय जी आपल्या पुताक जो कोण मेलोलो आसा ताका पुरूंक वता ती ताच्या पुताकूच म्हूण न्हय, पूण आपलो निमाणो भरवोसो, आपलो निमाणो आसरो जो आसा ताका ती पुरूंक वता. कित्याक पयलीं सुद्दां तिचे लागीं घोव ना, ती एक विधवा, आनी आतां तिचे लागीं आसलोलें तें देखून तो म्हळ्यार ताचो परबायचो पूत लेगून ती आतां पुरूंक वता. आनी तिचे तोंडार वा तिचे जिवितांत पूत मेल्ल्या उपरांत तिका एक मरण कशें येयलां म्हूण आमच्यान म्हणूं येता. कित्याक म्हज्या भावान भयणो, त्या काळार जुदेवाच्या ह्या समाजान न्हू विधवांक चड म्हत्व आसूंक ना. विधवांक कोणूच पळयनासलो. विधवांक म्हणल्यार तांकां तांची कोण काळजी घेवप ना, तांकां कोण आदार दिनासलो. कित्याक ती समाजान मेल्लीं कशीं आसलीं, तांकां कांय पोजिशन आसूंक ना, तांकां सगळीं ती पावरलेस आसलेलीं, हेल्पलेस आसलेलीं, तांच्यान कांय करूंक जायनासलें. आनी आतां ह्या विधवेचो हो एकलोच पूत जो तिका कोणी सांबाळचो आसलो तो आतां मरून वता. आनी हेंच न्हू आमी हेज पळयता हाचे शुभ वर्तमानांत की ती निराशी जावन वताली. कित्याक आतां समाजांत एक आपणाक कशें मरण अशें तिका न्हू. आनी हेंच न्हू जेजू पळयता. जेजू तिका पळयता, तिका चरचरी दिसतात. आनी घडये न्हू त्या वेळार जेजून देखून पळयल्लें आसतलें. कित्याक ते जेन्ना ते नगरा लागीं पावतात शुभ वर्तमान म्हणटा जायते लोक तांकां तांचे बरोबर चलताले, ते मरणा बरोबर चलताले. आनी जायत्या लोकांक जेजून पळयलें आसतलें. आनी शेवटाक एक आवयकूय तिणें पळयलें आनी आवयचें दूख तो समजमलो. आनी तो ह्या वेळार मोगाच्या भावान भयणो आमकां देवाची जेजूची आमकां दोयाळ दिश्टी पडटा. ताची आमकां काकूळट दिसून येता. आनी आयज मोगाच्या भावान भयणो हेच भाशेन जेजून दुसरे हे बायलेक पळयलें, तेजें दूख पळयलें, तेच भाशेन आमकांय दर एक जाणाक दोयाळाची मनशां, काकूळटीची मनशां जावंक आपयल्लीं आसा. आयज आमी आमच्या जिविताची नदर मारुया. एक बरी शिकवण आमकां आयज हें आमचो शुभ वर्तमान शिकयता. तें म्हणल्यार आमी दोयाळाची मनशां जावंक मुखार सरतात काय. जेन्ना आमचो भाव भयण जी दुखांत आसात, जांकां कितें कसले त्रास जाल्ले आसात, कसले कश्ट तांचे येयल्ले आसात, आमी जेजू भशेन तांकां पळयतात काय, तांकां चुरचुरतात काय. आमी पळयनात जाल्यार मोगाच्या भावान भयणो देवा लागीं आमी कृपा मागूंक गरजेची. आमकां तें बळ दी म्हूण. कित्याक जो मेरेन आमी जेजू लागीं वेळ सारनात न्हू, तो मेरेन आमी जेजूच्यो ह्यो आज्ञा जेजू भशेन चलपाक आमी फाटीं सरतले. जेजूक आमी अणभवूंक पावचे नात आनी आमी जेजूची खरी मिसांव कितें तें आमी समजून घेवचे नात. आयज जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता. जाता ते भशेन आमी जेजू भशेन जावंक, ताचे भशेन दोयाळाची मनशां जावंक, देव जसो दुसऱ्यांक पावता तेच भशेन आमी दुसऱ्यांक पावूंक आयचें शुभ वर्तमान आपयता. तर हीच जावन दी आमची मागणी आयच्या दिसाक. देवा लागीं आमी हीच कृपा मागुया, आमकां काकूळटीची मनशां कर म्हूण त्या भाशेन देवा भशेन जेजू भशेन. भेटवणी वेळार गीत घेवया. C21 पेज नंबर 37.
कितें घालताय त्या उण्याक कितें घालताय ते घालशीं याज्ञिक भावाच्या हातांत कितें वेदीर दवरताय कितें घालताय त्या उण्याक कितें घालताय ते घालशीं याज्ञिक भावाच्या हातांत कितें वेदीर दवरताय म्हजो आत्मो आनी खूब म्हजो काळीजानी मोल म्हजो संतोष आनी दूख सगळी म्हजी जीण घालता म्हज्या भावान भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प दिता देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेक पळय शुभेच्छा सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकारची कर हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवेन सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आनी ससनाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वखणटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय उंच सर्गीन तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें वखदां मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावा ताचो घुट परगोटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिताचो उंडो आनी ही सरवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून
आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, सिमिया आमच्या फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवंडी बापा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनून जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण हांवें मागता. आंगवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपतीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळें पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अतिरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटके, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजू चलयता सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही सी देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D37, पेज 667. सुर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे, राजकुराच्या लग्नाचे. सुर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे, राजकुराच्या लग्नाचे. आगोस्रा घालून नवी राजाच्या जेवणा सगळी, बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी.
गोस्रा घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगली बसूया दादोसपोनी बसूया दादोसपोनी कितलो उमळीक देवा मोग तुजो देखून मनशाची संसद तुज्यान तुज्या पाकोट्यां काल आसरो घेवंक येता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचें मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी बोगी सो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, भगत जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सर्वपुजा देव बाप पवित्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शेवेराक मागणें बाराबर म्हणुया. सान फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें गाडी सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सरोणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक घेवन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे अतरेक बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनंती ते शादी पाव म्हूण मागता आनी सोपट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. शेवटाक आमी गीत गावया. F13 पेज 91. खुशाल सदांच आमी भोंवचे, खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणा जिवीत एक खरें.
आमची काळजां कशी नादार नितोळावडे बोरे उद्गार आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचे तो सुख आमचे मादार खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादूस आमी रावचे मोगान जिवीत एकूच बरें बाबोयना जिवीत कोरे
आमी गीत घेऊया A21 पेज नंबर 10 नवें गीत रोचून गायात. नवें गीत रोचून गायात परमेश्वराक वाखाणा शिकन शिकरी तुमी वय देवाक स्तोत्र गीतां गायात परमेश्वराच्या मनाक गीतां गायना कोडा वयर काडत नांव देवाचें परगटात दारोंडाचें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाळ बाबा भयणो, आज आमी बागीवन कॉर्नेल श्रेष्ठ गोवळी आणि सिप्रियान धर्माध्यक्ष हे दोगूय रक्त साक्षी. ताणें आपले रोगोत वारयलें जेजूचें जिवीत आम्हा समेस्तांक दिवंक आनी हे मार्तिरांचें रोगोत जावन आसा आमच्या बावळताचें बी. स्वता बदलत आसतात पूण बावार्थ बदलना. आमचो बावार्थ जेजू देवाचो पूत, खरो देव, खरो मनीस आनी जेजू भाशेन जिवीत जिवंक आजची वाचपां आमकां आपयतात. कशे भाशेन हे क्रिस्तांव फुडाऱ्यान आपलें जीव जिवंक जाय ते पयले वाचपान आमी आयकतले. आनी दुसरे वाचपान देव जेजू देव म्हूण ताचे बरोबर लोकांक तांचो भावार्थ उणो आसलो. तरी आसतना तो मिलाग करता, एका विधवेक आदाराक पावता. सो आमी क्रिस्तांव आमी एकामेकाक आदाराक पावूंक जाय, विशेश करून गरजेवंतांक. हे मनान दवरून फावो ते परी ह्या मिसान वांटो घेवचे खातीर आमचे पातकांचें दूख दवरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागीबंद सदां सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुजे पोरजेचे सेवेक बागीवन कॉर्नेलाक आनी सिप्रियानाक जागृत गोवळी आनी काळजीदार रोक्त साक्षी तुवें करून दिले. तांचे विनोतीन भावार्थान आमकां गोट आनी थीर कर आनी पवित्र सोबेचो एकवट सांबाळूंक भार घेवन वावरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. आमेन. बागयोन पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या हें म्हणप सारकें. धर्मीक फुडारी जावंक सोदता तो बऱ्यांतलें काम करूंक सोदता. म्हणटच फुडारी जावंक जाय गुन्यांवां मेकलो. एकूच फावट लग्न जाल्लो माणसुगेचो शाणो बिडेस मर्यादीक हेरांक येवकार दिवन तांचो प्रमास कोता तसलो शिकोवंक योगीत
न्हय सोरेकार वा मारकोर, पूण दुलोब, न्हय झोगडी मांडटा तसलो वा पयशांच्या आशेचो, पूण आपलो घोराबो बरे भाशेन चलयता आनी आपल्या भुरग्यांक सगले मर्यादीन आपणाक खालती दवरता तसलो. जर कोण आपल्या गोराब्याचो वडील जावंक नकलो, तर तो देवाचे पवित्र सभेची मेहनत कसो घेतलो? तो हालींच धर्मांत आयलोलो जावचो न्हय, नाजाल्यार तो गोरवान फुलोवन देवचारा भाशेन त्याच फर्मानांक सांपडटलो. त्या खातीर ओ क्रिस्टी लोकां मदें तो बरे अब्रूचो जावंक जाय, ना तर ओ क्रितीक सांपडोन तो देवचाराच्या फासान पडटलो. तेच भाशेन प्रधान सेवक मानेस न्हय 2 तोणाचे, न्हय चड सोरो पियेतात तसले, न्हय हलको फायदो सोदतात तांतले, पूण भावार्थाचो गूट नितोल काळजान मानून घेतात तसले जावंक जाय. पयलीं तांची चवकशी करची आनी तांचे सवें गुन्यांव नांव जायत तर तांकां मुणयारपण दिवचें. तेच परी बायलो जावंक जाय मर्यादेच्यो, न्हय चाडयो उलयता तसल्यो, पूण माणसुगेच्यो, सगल्या वस्तूंनी खात्रेच्यो. प्रधान सेवक एकूच फावट लग्न जाल्ले मनीस जावचे, आपल्या भुरग्यांक आनी घोराब्यांक सारके चलयतात तसले. प्रधान सेवकाचें मुणयारपण बरे भाशेन करीत ते आपणाक उंच पावडो सोडटले आनी आपणें जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेलो भावार्थ व्हडा धिरायेन परगटूंक पावतले. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. साबाब, निर्मोल काळजान आमी चलतल्या. म्हणुया, निर्मळ काळजान आमी चलतल्या. बरेपणा आनी निती विशीं हें म्हजें गीत. तुका सर्वेस्परा तें हांव घडून गायतां. सोपुरनायेच्या मार्गार हांव चलत आसतलों. केन्ना म्हाका मेलूंक येतलोय? साबाब, निर्मोल काळजान आमी चलतल्या. म्हज्या घरान चलतलो निर्मोल काळजान. कसलीच वायट चाल म्हज्या दोल्या मुखार नाका. कायदे मांडटल्यांचो हांव कांटालो दवरतां. साबाब, निर्मोल काळजान आमी चलतल्या. गुप्ती पेल्याचेर बोगलांटां घालता तांचें हांव तोंड फोडटलों. गोरवान बुजां वयर काडटल्यांक बोडायेन फुल्लोल्या काळजाच्या म्हज्यान सोंसूंक जायना. साबाब, निर्मोल काळजान आमी चलतल्या. म्हज्या देसांतल्या भक्तिवंतांक म्हज्या घोराब्यान भिराड दिवंक हांव सदांच भोंवतां. सोपुरनायेच्या मार्गार चलतात तांकां म्हजे चाकरेक हांव घेतलों. साबाब, निर्मोल काळजान आमी चलतल्या. शिव वर्तमानाक उबी रावया. Soy solves morak, soy solves morak, soy, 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 soy. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आमचे पोरजेक मेलोवंक आयलो. Soy solves morak, soy solves morak, soy, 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 soy.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. नाईम म्हणलेल्या एका नगरांत जेजू वेतालो आनी ताचे बरोबर आसले ताचे सीस आनी खूब लोक. नगराच्या दारवट्या लागशीं पावतना एकल्या मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताले. तो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आनी ती एक विधवा. तिचे बरोबर नगरांतलो खूब लोक आसलो. तिका पळयतच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हणलें, रडूं नाका. आनी फुडें येवन तिरडेक हात लायलो. तिरडी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगतां, उठ. आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका आवयचे आदीन केलो. सगळ्यांक भिरांत लागली आनी देवाची तुस्त करून ती म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजालो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. आनी ही ताची खबर आख्ख्या जुदेया सभोवतीं गांवभर गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगळा बाबा भयणीनो, आजच्या इवांजलान जेजूक मारयेचो पूत म्हणटा. माक इवांजलिस्ट माक जेजूक मारयेचो पूत. आमकां खबर आसा ती जुदेवांची सोसायटी पॅट्रियार्कल सोसायटी. ती बापायच्या नांवान ते भुरग्यांक उलोव करतात, नांव दितात. पूण जेजूचो बापूय जुजे मरण पावलो. तो आपलें आपोस्ल कार्य सुरू केलें तेन्ना ताची आवय मारिया विधवा जाल्ली. आनी देखूनच जेजूक ती विधवेची दूख कोंत तो सोजमूंक जाता. कित्याक ताका खबर आसली जेन्ना तो मरण पावतलो तेन्ना ताची आवय विधवा जातली आनी तिका कसले दूख कोंत त्रास भोगूंक पडटले. सो त्या नोदरान तो ही विधवेच्या आदाराक पावता. तिणें जेजू लागीं मागूंक ना ताका साल्वार कोर म्हूण, जितो कोर म्हूण. जेजू आपकुशीन तिच्या पुताक हुकूम घालता, उठ आनी चलोंक लाग. एलायजान प्रवाद्यान जुन्या करारान ताणें एका मनशाक जितो केलो. पूण कसो तो त्या मोड्याचेर रोडटालो, देवा सायबा कित्याक म्हूण तुवें ताचो जीव घेतलो. हांव ताचे घरांत रावतां, हांव म्हजी कार्य जें कोत्तां ताच्या आदारान कोत्तां. तो न्ही एकटोच पूत तुवें ताका वयलो, ताका जीव दी. हांगा जेजू मागणें करिनात, बगर हुकूम घालता, उठ आनी चलोंक लाग. जेजू खरो देव. तांचो भावार्थ कमी आसलो. सोत खरें तो जुजेचो आनी मारयेचो पूत म्हूण, पूण भावार्थ तो खरो देव, खरो मनीस. तो मोग बाबा आमचो भावार्थ थीर आसा की देव आमचो सोडवणदार जेजू आनी आमी ताचे भाशेन जावंक
आजची दोनूय वाचपां आमकां उलो मारतात. दुसरी दूख त्रासान सांपडल्यांक गरजेवंतांक आदाराक पावूंक आमी मोगाळ दोयाळ क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक जेन्ना आमी एकामेकाक पावता, जेन्ना आमी देवा थंय उलो मारता, जसो देव आमकां बेसांवांनी भरता, आमच्या उल्याक ताळ्याक उतर दिता, तशेंच आमी एकामेकाक पावोंक जाय आनी हे भाशेन आमी खरे क्रिस्तांव म्हूण सगळो संवसार पळयतलो. आमी गीत घेवया C15 पेज नंबर 34 देवा उतर आमी घेतला. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा कॉर्नेल आनी सिप्रियान तुज्या भाग्यवंत रक्तसाक्षांच्या कोश्टा मोरणांच्या उडासाक भेटयल्ली तुजी पोरजेची देणी दोयेन मानून घे. जशी तांकां आपले कोश्ट दोग सोसूंक जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं गोटाय मेळ्ळी, तशेंच आमचेर वायट विघ्नी येता तेन्ना ह्याच बलिदाना वरवीं आमकांय थीरपण मेळूं तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख, तांचे लागीं आमचो एकतार, आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सभे खातीर तांचे मागणें आमचे असक्तायेक धीर आनी घोटाय. हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान बोळ दिताय आमकां हो हिशोब नासलेलो जमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच वरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawa taco guhur porgo tuya. Sumia Jesu, ami ondokata, ani kachin lebieta, Tite bauti, tu voi bawa yeso. ami Tuji moron बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे धर्मसभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या बिस्पा सांगाता आनी सगळ्या म्हणयारी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सान जुजे तिच्या पती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सिप्रियान आनी कॉर्नेलियस हांचे सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां देवाक बाप म्हणूंक शिकयली. जेजूच्या उतरां आमी देवाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवरो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मोडलें. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना. तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गीत घेवया D34 पेज नंबर 65 ओतम्या म्हज्या गायन कोर. She
प्रार्थया. मोगळा बापा, भाग्यवंत कर्नेल आनी सिप्रियान रोगसाक्षांचो उगडास करून तुज्या असक्त भुरग्यांक धीर दितल्या पवित्र जेवणान आमी आतांच वांटो घेतला. ह्या भाग्यवंतांची देख घेवन शुभ वर्तमानाच्या स्वताक साक्षी दिवचे खातीर ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचे गोटायेन दोयाळपणी आमकां भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणे. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाळती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांता. आमेन. आमी गीत घेवया. F9 पेज नंबर 89. जेजू तुझें नांवूच पुरो. जेजू तुझें नांवूच पुरो. मोज काळजाक दिवंक संतोश करो. तोर कसलें दादोसपण मागून तुका देखतोच कसलें सूख जाय. तोर कसलें दादोसपण मागून तुका देखतोच कसलें सूख जाय.
How lovely is your dwelling place, O Lord. A112, page 52. A112, page 52. How lovely is your dwelling place, O Lord. Page 52, A112. Page 52, A112. How lovely is your dwelling place, O Lord. What peace and joy to feel so close to you. Our heart and soul ring out their joy this morning. We long to meet you, God, the living God. The sparrow even here has found a shelter. The swallow by your waters builds a nest. Oh, happy those whose dwelling is your temple, who day by day your praises sing, O Lord. How lovely is your dwelling place, O Lord. What peace and joy to feel so close to you. Our heart and soul ring out their joy this morning. We long to meet you, God, the living God. My dear sisters and brothers, I welcome you to participate in this Mass and renew yourself totally in Jesus. We have to deepen in our faith, and the Word of God is always telling us what we have to have in mind as our attitude so that we can become more like Jesus. Today, we are celebrating the feasts of Saint Cornelius, Pope, and Cyprian, both saints, bishop and martyr. Now, Cornelius was bishop after Saint Fabian, also a pope. Once he was martyred by the Decian persecution, Decius had gone out of Rome. And so it was at that time that 16 bishops got together and appointed Cornelius. Now, there was another anti-pope, Novatian, who was claiming that those who had apostatized, meaning those who had given up the faith under persecution, they could not be taken back. They were refused, even if they repented. But Cornelius said, no. If you are saying this, you're denying the mercy of God. Under those circumstances, it can happen. But God has forgiven us our sins. So he deposed him. But soon there was a persecution again. And in that persecution, they exiled him to Civilta Vecchia, where he died in that state. Cyprian was a wealthy man. He was from Africa, Carthage,
the same place where Saint Augustine came from. Now he met a priest who talked to him about Christ. And when he heard him, the Lord touched him internally. He sold all his wealth, gave it to the poor, was ordained priest, and soon consecrated also a bishop of Carthage. Now what happened? The Valerian persecution started. And so he had to flee from there. He went out and started organizing the church from outside. When it abated, he came back. But he was also in support of Cornelius that we should bring back the Christians who had apostatized. They should be forgiven. And that is what he did along with Cornelius and supported him in his papacy. He was also then martyred because of this persecution. Let us ask these saints who have stood the test of the cross, always uniting themselves to Jesus for the salvation of souls, and keep that in mind always. With these two saints, let us also bring your intentions and prayers and the special intentions of this Mass and celebrate this Eucharist. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God our Father, and the work of the Holy Spirit be with each one of you. And with your spirit. My dear sisters and brothers, let us ask God to forgive us our sin, especially because He's given us responsibility. We are supposed to be in depth in ourselves, meeting Jesus, encountering Him, and becoming more like Him, but we have not in our thoughts, words, and deeds. Let us ask Him to forgive us. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Bow your heads and receive this blessing. May Almighty God, our loving Father, have mercy on us, His children, forgive us our sins and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us bring all our prayers and pray this prayer. O God, who gave Saints Cornelius and Cyprian to your people as diligent shepherds and vigilant martyrs, grant that through their intercession we may be strengthened in faith and constancy and spend ourselves without reserve for the unity of the Church. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Let us now listen attentively to the Word of God. A reading from the first letter of St. Paul to Timothy. A bishop must be above reproach. Deacons, likewise, must hold the mystery of faith with a clear conscience. The saying is sure: if anyone aspires to the office of bishop, he desires a noble task. Now, a bishop must be above reproach, the husband of one wife, temperate, sensible, dignified, hospitable, an apt teacher, no drunkard, not violent, but gentle, not quarrelsome, and no lover of money. He must manage his own household well, keeping his children submissive and respectful in every way.
For if a man does not know how to manage his own household, how can he care for God's church? He must not be a recent convert, or he may be puffed up with conceit and fall into the condemnation of the devil. Moreover, he must be well thought of by outsiders, or he may fall into reproach and the snare of the devil. Deacons likewise must be serious, not double-tongued, not addicted to too much wine, not greedy for gain. They must hold the mystery of the faith with a clear conscience. And let them also be tested first. Then if they prove themselves blameless, let them serve as deacons. The women likewise must be serious, no slanderers, but temperate, faithful in all things. Let deacons be the husband of one wife, and let them manage their children and their households well. For those who serve well as deacons gain a good standing for themselves and also great confidence in the faith which is in Christ Jesus. The word of the Lord. Thanks be to God. May our response be, I will walk with blameless heart. I will walk with blameless heart. My song is of mercy and justice. I sing to you, O Lord. I will walk in the way of perfection. Oh, when, Lord, will you come? Response, I will walk with blameless heart. I will walk with blameless heart within my house. I will not set before my eyes whatever is base. Response, I will walk with blameless heart. The man who slanders his neighbor in secret, I will bring to silence. The man of proud looks and haughty heart, I will never endure. Response, I will walk with blameless heart. I look to the faithful in the land, that they may dwell with me. He who walks in the way of perfection shall be my friend. Response, I will walk with blameless heart. Kindly rise. Your word is truth, O Lord. Sanctify us in the truth. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. Jesus went to a city called Nain, and his disciples and a great crowd went with him. As he drew near to the gate of the city, behold, a man who had died was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the city was with her. And when the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, "Do not weep." And he came and touched the bier, and the bearers stood still. And he said, "Young man, I say to you, rise." And the dead man sat up and began to speak. And he gave him to his mother. Fear seized them all, and they glorified God, saying, "A great prophet has arisen among us, and God has visited his people." And this report concerning him spread throughout the whole of Judea
and all the surrounding country. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Jesus is very much one with his humanity. He is the originator of all of us and of everything, because in the Gospel of John we have heard, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. All things came to being through him, the Word, and nothing exists without him. He is the Word of God. All of us, everything has existed through him. We have also heard it these days that all things are made for him and he for all things, because he is in all things. So now this is what we can see in this incident, where when he comes to this city of Nain, he sees what's going on. He's very much aware of what will a widow experience, because it was terrible in those days, as you have yourself seen in our own country, that there was this sati. She could not be left for others to grab on her. So she died with her husband. And everywhere it has been like that, but not so today. There's a lot of dignity that a woman is having. But at that time, he knew what she might have to go through, because she was a widow, nobody, no husband, and no son. So he has compassion, he has empathy, and he just tells the boy, rise, and he comes back to life. And he gives him back to his mother. Now, my dear sisters and brothers, this heart of Jesus is what we often contemplate on a Friday. Every Fridays when we come, we are saying the heart of Jesus. This is his heart. And he is in our heart. He is in our body, mind, and spirit. And from our heart, he wants to do all these good things to others. And so, in the selection of bishop and deacons, if they are not having this attitude of God's presence within them, then they will fail, because then they will be after money, after women, after properties, all these kinds of worldly things. St. Ignatius tells us, God has created everything, and it has to be used insofar as it helps us to the end for which we are created. For what are we created? To revere God in all his creation, in everything, in every way. To revere, to praise him, for he is really marvelous. So even in the not so good things that happen to us, because evil is at work in those moments, God will bring good out of evil. He will educate us. He will open our eyes of faith, and he'll show us how he is taking care of us. And therefore, we have to also serve him. Reverence, praise, and service of God. Why? Because who are we? We are part of him only. So he wants to serve through us, him in others. So God is at work in all of us. And that is what Jesus has shown us as leader. And so those who are serving as leaders have to be more like him by being more present to him, so that he can work through our thoughts, words, and deeds. What about all of us? We are quite in line with this. But let us get totally one with him by asking our Blessed Mother to help us. So I suggest to people, because many of the people, when things happen to them, they succumb to it. So when things are happening to us, say the other one comes to you, is angry, is not all right, whatever is happening to him or her, you immediately start saying the Hail Mary. So what happens when you say the Hail Mary,
You're not getting the whole onslaught of what they are saying or doing or not doing. You're able to keep it in Mother Mary, and she will intercede for you with Jesus and help you to be more like him in responding to them at that moment. I guarantee you, this will happen. And I'm certain about it. But we must do it in faith with the hope that God's love will be manifested through it. Now, they are saying to us or doing to us, but what's going on in us? That also we have to keep it in her. I've told you to do this before in Jesus. But she will help us to do it better in him, and then this combination will help us very much. So we must have a spiritual communion with God in order to live more meaningfully with others. And you'll see there will be great peace, joy, happiness, enthusiasm in dying for the other. Because it always entails a dying to self. Otherwise, we're always self-centered, not the other-centered. When you're other-centered, you take up the cross, you die to yourself, you live for them, and they keep growing in Jesus. Let's pray for this grace. Let's hold our hands together, close our eyes. In every breath, we are kept alive by him who is our life. He fills us from our toes right up to our head. We are so complicated inside that we hardly know about ourselves. There are so many systems in us which are functioning, and each one is so unique. What a marvel it is. And he is keeping it going. And when you remain more present to him, then his very nature will give us good health of body, mind, and spirit. So when we breathe out everything that is there within you. We must be detached. We must not be attached to anything. We have come with nothing, we'll go with nothing, and all that we do is internal. We are attached to things. They are all external, but we are attached to them. And that is what destroys our peace. Let us ask Jesus now to give us this grace, to surrender everything so that only he will lead us and guide us to be more and more his compassionate presence. Amen. Pray, my dear sisters and brothers, that this our sacrifice and offering of ourselves and our prayers may be acceptable to God our loving Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive, we pray, O Lord, the offerings of your people in honor of the passion of your holy martyrs, St. Cornelius and Cyprian, and may the gifts that gave them courage under persecution make us too steadfast in all trials, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God.
For the blood of your blessed martyrs, Saint Cyprian and Cornelius, poured out like Christ's to glorify your name, shows forth your marvelous works, by which in our weakness you perfect your power, and on the feeble bestow strength to bear you witness through Christ our Lord. And so, with the powers of heaven, we worship you constantly on earth, and before your majesty without end we acclaim, Holy, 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 Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time Jesus was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, Jesus took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of Jesus' death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, Philip Neri, our Bishop, Simeon, our Auxiliary Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. For through him, with him, in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let us with confidence, meaningfully, in union with Jesus, keeping all our intentions in mind and filled with the Spirit, say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be free from sin and safe from all distress, as we await in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins,
but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, where you live forever and ever. Amen. May the peace of Jesus be with you always. And with your spirit. United to Jesus, let's turn to each other and offer a sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall believe. May the body and blood of Christ bring us all to everlasting life. Amen. My Jesus, I believe you're present in the most holy sacrament. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Lord, you are my everything. D65, page 127. Page 127, 127, D65. Lord, you are my everything. Lord, you are my friend. In this bread you promised me life that has no end. Come, my strength, my bread of life, hold me in your sway. Fill me with your presence, Lord. Guide me on my way. Lord, you are my everything. Lord, you are my friend. In this bread you promised me life that has no end. Come, my way, my truth, my life. Show me how to live. Clear the storms that cloud my path. Teach me to forgive. Lord, you are my everything. Lord, you are my friend. In this bread you promised me life that has no end. Let us now, with respect, be present to Jesus who is dwelling in our hearts, and with our eyes closed, let us commune with him and experience his presence. Let us pray. Through these mysteries which we have received, we humbly beseech you, O Lord, that by the example of the martyrs Saint Cornelius
and Cyprian, we may be strengthened with the fortitude of your Spirit to bear witness to the truth of the gospel. Through Christ our Lord. Amen. The Lord is with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us go in the joy and peace of Christ. Thanks be to God. Together, O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. You may pray for whatever you want through the intercession of Saint Francis Xavier. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father. And for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. J5, J5, God loves the poor. God loves the poor, God loves the rich, but calls us all to share. This is the living word of God. This is the life of Christ in us. This is the way of life.
मोगळा जेजू, म्हज्या दोनया आनी म्हज्या देवा, तुवें आमकां सांगलें चाकून पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गौड. म्हज्या जेजू, आमी तुका सगळोच हे भाशेन अणभवता. पूण जेन्ना आमी आपलेपणांत आसता तेन्ना आमचें आपलेपण, तुजें गोडपण आहा पळय तें आमट कोत्ता आनी तें कोड जाता. आनी मागीर आमी तुकाच शीण कोत्ता. वो आमचो स्वभाव पातकी आसा तो काडून उडय आनी आमकां भितरल्यान तुज्या एकवटान रावंक पेकोवणी दी. ह्या वड्यार आमी सगळें तुका समोरुमता, सगळें तुका समर्पिता, सगळें तुका दिता, कित्याक तूं आमकां तुजीच म्हणून स्विकारताय. दोळे धांपून आमी साश्टांगी पडून जेजूचेर आमची तकली पांयचेर ताचे धरून हें समर्पण आमच्या जिविताचें करुया. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दिता, कित्याक तें सगळें तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. हळू दोळे एकटे करून आमी ताचेर आमचे दोळे थिरावया. आनी ते भाशेन पळयत आसतना जशे भाशेन जेजूच्या हातांतलीं तीं किरणां भायर सरतालीं, ताच्या काळजांतलीं तीं किरणां भायर सरतालीं, तेच भाशेन ताच्या ह्या आसण्यांत ताची किरणां आमच्या दोळ्यांतल्यान आमचे कुडींत मनांत शिरून आनी जें आमी मागलां भितरलें आमचें जिवीत सगळ्या सांखळींनी जें बांदलेलें आसा आपलेपणांत आनी आपलेपणांचे सोयींनी तें काडून उडय म्हणून सांगया. आनी तो तें घडून हाडटा त्या प्रमाणे ताच्या एकवटान आमचें जिवीत सारया. ताच्या जिविताचेर आमी नियाळ कोत्ता. तें जिवीत ताचें आमी पूर्णपणे पत्करुया, कित्याक आमी ताचे कुडींतले खेरीत किरकोळ सांदे. ह्या ताच्या एकपणांत आमी जियेतना आनीक आमचें आपलेपण आसचें ना, पूण फकत तोच आनी ताचेंच जिवीत. आनी ताका लागून भितरल्यान हांवें तुमकां म्हणलेलें नोमान बरी म्हणीत रावत, कित्याक ती ते भाशेन जियेली चाकोर कशी देवाच्या उतरा प्रमाणे तिजें सगळें सदांच देव घडून हाडटालो आनी ती 100% सहकार करून ते भाशेन आपलें जिवीत जियेताली. आनी ती आतांय जियेता आनी आतांय ती आमकां मदत करता. आमी हे भाशेन तिच्या एकवटान जेजूक एकवटान रावता. हे भाशेन सगल्या आमच्या भाव भयणींक आख्ख्या संवसारांत शिंपडलेलीं आसा तितल्यांकूय हांगसर हाडया. आमी फकत भितरल्यान हीं उतरां उचातना पूर्णपणे म्हणया, शिंतीत लावन हेणें तेणें नाका. कितेंय तर आयलें मनांत पर्यंत जाल्यार तें त्या मागण्यांत धरून तें रोखडेंच नपयत जातलें आनी आमी भितरल्यान अदीक आनी अदीक स्वतंत्र जावन जेजूचें जिवीत आमी अदीक जियेतल्या अणभवतल्या आनी दुसऱ्यांक ताचो अणभव घडटलो. दुसरी ताका अणभवतली आमचे सवय. सत मानता देवा, सर्वपिता बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा,
आनी जेजू क्रिस्ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर्भ सभावलो आंकवार मरेताय जल्मलो पोंच पिलाताक ताणें कोस सोंसले ताका कुसर चडलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेलोल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो सरकार चडलो सोर पदवीधा देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तुयतान जिवेन मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचे येतकार पातकाचे बोगसोने कुडीचे जेवणपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्या पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कोलीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदुतान म्हणलें नमान तुका देवाचे चड आपूर बायेचे सर्वेस्पो तुजे सवें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालनेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेम मध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मारयेक कृपेन भरलेले सरेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारयेक कृपेन भरलेले सरेस्पर तुजे थाय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तू सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. हो म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां नियर आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलोल्या बालकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्या मोदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुसेचें फळ. आमच्या बापा स्वर्गार आसा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरेक पिन बोलोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोलोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोलोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोलोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोलोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरेक पिन बोले सुमे दिवच्या टेंसा उस्तोरी मितोत सदो आनी सदां फॉलचे कुशेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उन्नत बापाक आनी पुत्राक आनी स्पिरीट सांगता आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां नियर आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्ल्या नगरांत दुलबरपणांत जेजू जल्मता. लूक 2:7. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो
आनी तांकां खानावळींत सुवात नासली देखून तिणें ताका फाल्यांनी गुठलावून कावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायच्यातली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदोचो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच तुजे येता येसा उस्त्रें भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. मोगाच्या मोगाच्या जेसू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वो स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोशाचो मिस्तेर. जेसूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22. मोइजेसाचे समोती पोरमोणे तांची शुद्धी करचे दीस बोरले तेन्ना योद्न समोर पोवंक बाळका जेसूक जेरुसल्याक व्हेलो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायच्यातली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता येसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता येसा ऑस्ट्रियामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता येसा ऑस्ट्रियामध्ये
तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलेले सर्वेस पोत जताय आसा उस्ट्रा मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजे कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावन. आमचो दिसपट्टो इकरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालनेत पडोवंक दिवं नाका पूण वैच्यांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस पोट तुजे ताय आसा
ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपे बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा. ओसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. आता आमी गीत घेवया प्रभू जेजू R30 पयलो कोडो आमी म्हणटले. हांव प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका महिमा तुका गावंदोर निरंतरी तुका आमचे गितोर उपकारातून कोताव आमी गायोन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मातेव 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवंक उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवून येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात सरकार ताणें एक ताळो असो गाजलो. हो म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालनेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा. वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा. वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा. वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा. वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा. वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा. वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भगती मोरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन बोललेले सरेस्व तुज्या ताय आसा.
वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कुरपेन बोललेले सरेस्पो तुज्या ताय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हणून बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां न्यार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वो सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. खाना गांवांत लग्ना वस्त्यांत जेजूची आप पोरगोटणी. चिवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां. म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणें फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालनेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वैच्यांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पद तुज्या ताय आसा वस्त्र्या मध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. भगती मुरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदा सदा काल आमेन.
ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वो सरकार सगल्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राजाची पोरगोटणी. मार्कू 1:14-15. चुवावाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी थंय देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलोलो काल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बोतलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावंक, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावंक. आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वो सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसोन लोकलोकीत धवी फोल जाली. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस तुजे ठाई आसा. अस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस तुजे ठाई आसा.
अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन मुलनी सर्वेच पोचचे ठाई आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपोस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ मोच्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उच्चांतली वो सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी लोक 22:19-20. आनी जेजून उंडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासो समोर पुची आसा म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या पासर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालनेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो आपूस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो आपूस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो आपूस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो आपूस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो आपूस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ताय आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो आपूस जेजू मागती मरे देवाचे मायेक आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले श्रेष्ठ तुझ्या तायसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले श्रेष्ठ तुझ्या तायसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले श्रेष्ठ तुझ्या तायसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले श्रेष्ठ तुझ्या तायसा उस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आदी आता आणि सदांच आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोणाची वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्या आर दुसरो कोडो आमी म्हणुया प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू बोडव्याचो तुका वचून कोता आखी पृथ्वी तुजी कीर्ती गाजता सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू दुखीचे 5 मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर जे सिमानी मोळ्यांत जेजू मागणें करता लूक 22:44 ते 45 आनी सगळोच कळवळून अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटालो रोगताच्या दार थेंब्या वरी चालो ताचो काम आनी मागणें करतोच शिसां सोशें उठून ये जाल्यार ते कोतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचते सास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचते सास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचते सास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचते सास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचते सास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरे कृपेन बलेले सुरेश पोचते सास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचो पोच जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचणे आसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचणे आसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचणे आसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सुरेश पोचणे आसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आनी सदोवचो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकळाच्या वचांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मेस्तेर जेजूच्यो मस्कोऱ्यो करतात. 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर चेरमोन मारूंक लायलें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे टाय आसा स्त्रियांमध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकळांतल्या वचांतली हो स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. मातेव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें
आनी खांड्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हाताक एक बोडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका किणूंक ते म्हणटाले, देवाच्या राजा नोमान तुका. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुझे गोशी स्वर्गार जाता तशीं संवसारान जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां मकोस आनी आमकां तालणीत पडोवंक दिवं नाका, पूण वैच्यांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिल्ले सोरेस पो तुझे ताय आसा, उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजो. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, नियर आमकां एपणांतल्या उच्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार कुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो कुरीस वावून कोट्ट्याच्या मुठलोल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालणीत पडोवंक दिवं नाका, पूण वैच्यांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस पो तुजे ताय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं
सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती बरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोजिताय सावस्तऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती बरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोजिताय सावस्तऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती बरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोजिताय सावस्तऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती बरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोजिताय सावस्तऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती बरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोजिताय सावस्तऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती बरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां नियर आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली बोर सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मेस्तेर जेजू कुर्सार मोरता. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान हाडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां नियर आमकां एपणांतल्या उज्यांतली वो सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. R30 तिसरो कोडो आमी घेवया.
प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू सूर्याचो ग्रीम आणि आराचो उजवाड फाको परनोतानोसो तूच सूर्या आमी पोरजोल तुजो प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. ओर्काचे 5 मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियोव नाकात, खुर्सार मारलोल्या नाजारेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवंत केला. तो हांगा ना, ताका दवरलोली ती स्वात पळयात. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चिकलोल्यांक बक्षितांव. तुजी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां तालणेक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सोरेस्पट शेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूज जेजू. भगवती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां येपणांतल्या वच्यांतली, पोर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू सरकार चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्याची सून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच देवान ताका वयर सरकार उबारून व्हेलो, आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव,
तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे तूं कृपेन भरलेले सरेस्व तुज्या तांय आसा ओस्तऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भगती मरे देवाचे मायेक आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हणून बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां न्युआर आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतली पोर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो वर्काचो मेस्तेर चेचून बसयलोलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सोबेचेर देंवता. धर्मदुताचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावंक तुजें रायज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तरा मदे तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आमच्या खातीर कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तरा मदे तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आमच्या खातीर कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तरा मदे तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आमच्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तरा मदे तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आमच्या खातीर कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तरा मदे तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूज जेजू. देवाचे माये
आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलवले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा अस्तरामध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलवले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा अस्तरामध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलवले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा अस्तरामध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलवले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा अस्तरामध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलवले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा अस्तरामध्ये तू सदव आनी सदव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां न्यूयर आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली हो सरकार सगल्या आत्म्याक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो अर्काचो मेस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत सरकार व्हरता. चुडीत 13:18 म्हजे धुवे संवसारांतल्या सगल्या वस्तुऱ्यां भितर बो वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इंद्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळमेळ दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचते शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचते शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेश पोचणे शास्त्रामध्ये सदो आणि सदोचा पोचेसु. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां न्यूयर आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली हो सरकार सगल्या आत्म्याक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो अर्काचो मेस्तेर
आंकवार मारयेक देवान सरकार आनी संवसाराची राणी केली. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी तेन्ना सरकार एक विचित्र कुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरसोळान न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वैच्यांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुलीने सर्वेच पोच जेठाई आसा, असऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो आपोज जेजू. मागीर ते मरे देवाचे मायेक आमा पापयां खातीर विनती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हज्या बापाच्या जेजू, ओगोस आमची पातकां वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या. R30 7वो कोडवो आमी घेवया. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. सूर्यान फुलता भोंगे फुलां, तुझ्या मोगान पेटत आमची काळजां, सासणाक गाजोवन आमची आर्गां गितां. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू.
नमानी काकुडचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो आमी पोदेशी वेची बाळगा तुका ओलो मारता ह्या तुकाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाच्या रातीनी तुजी काकुडची नदर आमचेर तू कोणवाळे आनी मोगाल दलो आंकवार मारये ह्या पोदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय मागीर देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसयला ते आमकां फावो जावच्या मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मोना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाचो चुकाचो मुकुट जोडलो भगवंती आंकवार मारयेचे पवित्र जायचे मिस्टेर आमी नियाळटा तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवची आनी बसयलेले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन उगडास कोर हे बोनवडी आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या कोपान मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोंतल्यांक तुजो आदार तुवें आगाचो दिनासतना उरलो म्हणून पातयेवन ह्या परवशान हांव येता तुजे वेंगेन हे आंकवारी म्हजे माये हांव येता तुजे सोशी तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखीवंत हे देवाचे पुताचे माये बेपरवा करी नाका म्हज्या मागण्याची पूण दयेन आयकून घे म्हजे मागणे आनी सुफोल तें कर आमेन म्हजो सर्वेस्वराक वाकाणटा देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले नागरीक चाकरेन ताणें दिश्ट घाली होय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुवागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता खालच्यान गोर दवरतल्यांक दुस्पटायता पोरवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता हिल हलक्यांक उंच उबारता भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा अब्राहामान ताची सोस्ती खातीर सोरू काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुलचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां काल आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आतां आनी सदां काल आमेन R35 हें गीत आमी घेवया संस्कारा कितल्या वर्त्या संस्कारा कितल्या वर्त्या संस्कारी नमान कोता सोडून आद्यो रीती सेवा Gospoda, Guda Muka, Tirwadu Yam Sobawa, Soy Morte, Vishoy Dina, Priti Chabapa, Amcha, Soy Divon, Buddha. Murgotun kalzadona Onuya Vakaluya Utsoya Tache Modlo Mogacha Povitratmya Samskarka Kaldi Pona
स्वादाचो उंडवतो. मागुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुजे कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामणासणांची सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुमचो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान.